बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 70 पहिली वळ साम 71 वर्स 1. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता, म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिनाका. वैमगचनो देवाक आमी शरणा येवया, ताका आमी आराधन करया, मान बगावया, तो आमकां लजेक पडोवंक सोडिना. गव्या आमी गीत आराधनाचे आयल्या तुझ्या दारार C186 C1. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बोदा. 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 समय आम्ही आयल्या तुझ्या दारार, तुझ्या सरपणान थोडो वेळ करसून तुका आराधन करूंक मान करूं तुका शरणा येवं. तुजेर पाती येवन समय आमी हांगासर आसा. तुका साम आराधन, तुका साम मान, तुका साम महिमा समय आतां आनी सदां सर्वदा. दिंबेर आयल्या तुजे मुखार, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. दिंबेर आयल्या तुजे मुखार, हाडला मोग जावन काळजा रुपा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बोदा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बोदा. तू आमचो समय सडवंदा, तू आमचे सर्वस्व म्हणून वळखून आज समया त्या दिसाच्या पहिल्या घडये तुझे समोर आम्ही येता. तुका मान करता, आराधन करता, शरणा येता. तू समय म्हणून वळखून हो थोडो वेळ तुझ्या समय आम्ही करसिता. समय तुका आराधन, मान आणि महिमा आसा. तू आमचो वर्षाड वंदा, पाया पडता तुझे समकार. तू आमचो वर्षाड वंदा, पाया पडता तुझे समकार. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बोदा. आयल्या तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या बोदा. दर्शन दी सोम्या बोदा. समय दर्शन दी सोम्या बोदा. समय आराधन करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. तू आमचो समय सडवून, हालेलुया तू आमचो देव, देवाचो देव. वै समया तुझ्या सरपणान आमी येता. तुका आराधन, मान आणि महिमा, तुका शरणा येता. तू आमचो समय म्हणून आमी वळखता. हालेलुया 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 हालेलुया. We worship you, we adore you. Hallelujah. Hallelujah.
चादारा दर्शन दे सम्याउदा. कीर्तन 17 आणि 1 आमी कडया. 5वी वोळ तावन 9वी वोळ 14वी तावन 18वी वोळ. Psalm 71 verses 5 to 9 and 14 to 18. मुझे उपरांत मी म्हणा. सम्या तुमचो बरवसो, सम्या तुमचो बरवसो, मुझे तरणाटे प्राय तावन, मुझे तरणाटे प्राय तावन, तुजेरेस म्हजो विश्वास, तुजेरेस म्हजो विश्वास, जल्मा तावन, जल्मा तावन, हांव तुजेर पातयेवन आयला, हांव तुजेर पातयेवन आयला, आवयच्या गर्भात तावन, आवयच्या गर्भात तावन, तू म्हजो राखणार, म्हजो राखणार, तुजी हांव स्तुती, तुजी हांव स्तुती करता, सदांकाळ, सदांकाळ. जायत्यांक हांव एक खुणा जाला, जायत्यांक हांव एक खुणा जाला, पूण तू म्हजो थीर आसरो, म्हजो तीर हासरो, म्हजें तोंड भरला, म्हजें तोंड भरलां तुजे स्तुतेन, तुज्या स्तुतेन, दीसभर तुजे महिमेच्या गितान, महिमेच्या गितान, म्हजे मतारे प्रायर, मतारे प्रायर, म्हजो तिरस्कार करिनाका, तिरस्कार करिनाका, म्हजें बोळ उणें जाताना बोळ उणें जाताना म्हाका सोन घालिनाका, सोन घालिनाका, पूण हांव तुजे निरंतर विश्वास दवरतलो, तुजी सड आनी सड स्तुती करतलो, म्हजें तोंड तुजे नितीवंतपण परगडतलें, दीसभर तुजें तारण गाजयतलें, सर्वेस्पराच्या मंदिरांत हांव येतलो, तुजें नितीवंतपण तुजें एकल्याचें मात्र परगडतलो. देवा, म्हज्या भुरगेपणांत तू म्हाका शिकयता आयलाय, अजून पर्यंत हांव तुजी विस्मिता परगड करीत आसा. आतां हांव म्हातारो जाला, केस म्हजे पिकल्यात, देवा म्हाका सांडिनाका, फुडले संततीक हांवें तुजी पदवी परगड करीसर म्हाका दवरो. एकडी पोर आमचे दोळे आमी धांपया. देव आमकां पावता आमच्या आदाराक येता, ताका शरणाय आमच्या, ताका स्तुती करच्या आमकां, जावं भुरग्यां, जावं तरणाट्यां, जावं प्रायवंतां, कोणाकच तो लजेक पडोवंक सोडिना. आमचे थंय विश्वासी जाल्लो देव आज पर्यंत, ह्या घडये पर्यंत आनी आमच्या जिवितान अखेर पर्यंत विश्वासी जावं सोदो. ते सुमे आमकां आमी आसां. ह्या सक्रामेंतान तो खरोच सजर आसा. त्या बावडतान, त्या विश्वासान, त्या व्हडा आनंदान आनी मोगान सम्याची स्तुती आमी करया आनी गावया गीत सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा हांव वखणटलो. I2 पेज 177. I2 कळी पडून संतोषान आमी स्तुती करया. सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो. वैभव पदवी तुजी वर्ती सोमिया, सगळी सृष्टी ती वाखेंतली. सदांकाळ सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो. वैभव पदवी तुजी वर्ती सोमिया, सगळी सृष्टी ती वागंतली. ताचेर आदरलाया तुमी, मोका मोळा तुमची परजळटली. ताचेर आदरलाया तुमी, मोका मोळा तुमची परजळटली. सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया, ताचे सावळें तुमी जियेया. सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया, ताचे सावळें तुमी जियेया. निरंतरी सम्याची स्तुती आमी करया, ताचे ते संतोष पावया. ताका भियोवन आमी चलतना, ताची स्तुती करतना तो आमकां पावता. तो आमच्या आदाराक येता, आमकां लजेक पडोवंक तो खंडीत सोडिना. ताका शरणाय येवया. सर्वेस्पराक भियेवन
तुम्ही सला अशा उतरांक कांदिया ओरी चिनीची या वाईटाक पाठ करा सैताचे वाटेर मुखार सरा सर्वेस पोराकली तुम्ही सला अशा उतरांक कांदिया ओरी चिनीची या वाईटाक पाठ करा सैताचे वाटेर मुखार सरा ताचे नदरला या तुम्ही मोका मोळा तुमची पळजळतेली ताचे नदरला या तुम्ही मोका मोळा तुमची पळजळतेली सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जिया सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जिया निरंतरी देवाकडे गांधूया जाव आम्ही भुरगीं जाव आम्ही तरणाटी जाव आम्ही प्रायेची उतर प्रायेक पावलेली सगळी सांगाता मेळोन आज तो आमकां समेत सांग पावता कोणाकच सोडिनासतना तो आमचो देव आमचो मोग करचो ताची स्तुती करतेल्या विशेष कृपेने आनी करचो अजून पर्यंत आमचे देव विश्वासी जाला ते समेत निरंतर गांधूया स्तुती करूया सर्वेस पोर आमचो देव कोट्यान कांटाळता तांचो उगडास तो पुसून काढता नितीवंतांचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवाळता सर्वेस पोर आमचो देव कोट्यान कांटाळता तांचो उगडास तो पुसून काढता नितीवंतांचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवाळता ताचे नदर लाया तुम्ही मोका मोळा तुमची पळजळतेली ताचे नदर लाया तुम्ही मोका मोळा तुमची पळजळतेली सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जिया सर्वच पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुम्ही जिया ताचे नदर लाया तुम्ही मोका मोळा आमची पळजळतेली वैताचे ताचे नदर लावया आमी मोका मोळा आमची पळजळतेली सर्वेस पोराक नावाळ्या ताची स्तुती गाव्या ताचे सावळेन आमी जियेव्या सर्वेस पोराक नावाळ्या ताची स्तुती गाव्या ताचे सावळेन आमी जियेव्या हालेलुया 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 Thank you Lord Hallelujah तुका जाव महिमा सम्या तुझ्या आमचे देस तुझ्या आम्ही होय तुझ्या सावळेन आमी जियेता हालेलुया हालेलुया तुमचे सय आसा तू आमचे देव जियेताय वस्ती करताय तुझे देव आमी आसा बोलता आमची We praise, we glorify you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. पैसम्याचेर आमची नदर आमी घाल्या ताच्या सावळेंत आमी जियेतना ताची स्तुती करतना ताचे दृश्टेन कितें समा तें आमकां कळटना तो आमच्या आदाराक येता आमकां तो केदींच लजेक पडोवंक सोडिना आयच्या पयल्या वचपांत आमी नियाळ करता हांव जेरेमिया प्रवादाचे आपोवणे जेरेमियाचे आपोवणे जेरेमियाचो ग्रंथ अवस्वरी 1 4 वळ 10 10 वळ देव
जेरेमियाक आपयता आपोवणें दिता आनी तो कितें करता जेरेमियाक आमकां हे देवाचें उतर नियाळतना कळटा. पयलें देव ताका आपोवणें दिता 5व्या वळीन. देव ताका म्हणटा, आवयच्या कुशव्यान तुका रचचे आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवचे आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. पुणू सवी वळू देवाचें उतर ताका पावतना आपोवणें ताका मेळटना जेरेमिया कितें म्हणटा. जेरेमिया म्हणटा, आहा सर्वेस्परा देवा, म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो. जेरेमियाक धैर्य मेळना. जेरेमिया तो चिंता ताका हें मिसाव जायना प्रवादपणाचें वा एक प्रवादी जावचें. पूण सर्वेस्पोर 7व्या वळीन ताका धैर्य दिता आनी म्हणटा, हांव एक भुरगो अशें म्हणनाका. जांचेशी हांव तुका धाडटा तांचेशी तुवें वचूंक जाय. जे हांव तुका फरमायता तें तुवें सांगोंक जाय. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. उलयता तो सर्वेस्पोर. पळया, गॉड टेल्स हिम, देव ताका म्हणटा, आय एम विथ यू. हांव आसा आनी म्हजेर पातयेवन तूं वच. आनी तेन्ना नवी वळ देव ताका धैर्य दिता मात्र न्ही. उपरांत देव ताका कितें करता. सर्वेस्पोर आपलो हात फुडें हाड म्हज्या तोंडाक ताणें लायलो आनी म्हळें, पळय म्हजीं उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतां. धवी वळ हुमटूंक आनी मोडूंक, नास करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर हांव आज तुका अधिकार दिता. He gives him authority. मग भगवान बरी आमी जाणाव जेरेमिया प्रवादी एक व्हडचो प्रवादी जालो. न्हय ताच्या बळान ताचे सक्तेन. बगार देवाच्या त्या उतरान वा देवान ताका दिल्ल्या पदवेन वा देवान ताका दिल्ल्या त्या बसावने मुखान हांव तुजे सवय आसा. आज तूं आनी हांव, तुमी आनी हांव देवाच्या आमकां देवाचें आपोवणें मेळ्ळां न्हय. पोरण्या सल्ल्यान तांकां आपोवणें दितालो देव. पूण नव्या सल्ल्याक आमी येतना आमकां कळटा, वी आर ऑलरेडी इन द कॉलिंग. आमी आपोवण्यांत आसाव हर एकलीं. देवान आमकां मिसाव दिला न्हय, बगार आमी मिसावांत आमकां घाला. हर एकल्याक आमकां प्रती एकल्याक मिसावान घाला. प्रती एकल्याक आमकां आपोवण्यांत देवान दवरला. आज आमी आमचे आपोवणें मिसाव देवाच्या आदारान कृपेन आमी करतना देव आमकां म्हणटा, 3 संगती हांव आज तुमचे मुखार दवरतां. देव किताळय आज जेरेमिया प्रवादाक ताणें कितें म्हळें. देव आमकां म्हणटा, आय एम विथ यू. हांव तुजी सवय आसा. आय एम इन यू. हांव तुजे थंय आसा. एंड आय एम फॉर यू. हांव तुजे खातीर आसा. जेन्ना आमी देवा थंय जियेता आमकां कळटा, देव आमचे सवय आसा, आमचे सांगाता आसा आनी आमचे खातीर आसा. पूण ह्या आपोवण्यांत मिसावांत आमी सत्राही करी जाय. कित्याक देव आसा वय, पूण आनी एकलो आमकां आपोवण्यांतान मिसावांतान पयस करूंक पळयता. आमचें समाधान, आमची भलायकी आनी आमकां देवान कितें दिलां तें काडूंक पळयता. तो म्हणटा, आय एम विथ यू. हांव तुजी सवय आसा. आनी तो आमचे थंय येवंक पळयता. आय एम इन यू. पूण देवसार वा तो सैतान वा दुस्मान आय एम फॉर यू म्हणना, आय एम अगेन्स्ट यू. हांव तुजे विरोध आसा तें आमकां कळना. पूण देव आमचे खातीर आमचे सांगाता आनी आमचे थंय. आय एम विथ यू, फॉर यू, इन यू. सैतान, आय एम विथ यू. तुजे सांगाता येवंक आशेता. तुजे थंय, आय एम इन यू. पूण आय एम अगेन्स्ट यू. आमी कोणाक मिसाव आमी देवाची. जेरेमिया प्रवाद्याक देवान म्हळें, हांव तुजे सांगाता आसा. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया, मागया. देवाचेर आमचो विश्वास आमी कसोवया आनी हें उतर आमच्या काळजान मतींत आमी आज दवरया. आज मात न्ही, सदांच देव आमकां सांगता, आय एम विथ यू, आय एम फॉर यू, आय एम इन यू. हांव तुजे सवय आसा, तुजे थंय आसा आनी तुजे खातीर हांव आसा म्हणटा. तर आमची दोळ्या आमी धांपया.
जाल्यार दोळे धांपया नाहीतर पवित्र सक्रामेंतान जराशें सुम्याक पळोवया. ताणें आमकां व्हडल्या मेसावांत वा ताच्या पोवण्यांत आमकां दवरला. तोच आमकां आदार दिता, तोच आमकां मुखार व्हरता, चलोवन व्हरता, तोच आमकां धैर्य दिता. तर ताचो ताळो आमी आयकुया. ह्या घडये हे कथार गायतना आमचें समर्पण आमी करया. सुम्याचो ताळो आमी आयकुया. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय म्हज्या पांयांत हाडा. E35 page 127. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयांत हाडा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयांत हाडा. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात, दिता तुका हांव म्हजो सांगात. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात, दिता तुका हांव म्हजो सांगात. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयांत हाडा. भिये नाका म्हज्या बाळा, म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयांत हाडा. सुम्याचो ताळो आमी आयकुया. सुमी आमचें बें पयस करता, सगळी खंत आमची तो काडता, आमचें एक सरपण तो काडता. जें कितें ताच्या रासाचें न्हय आसा, जें कितें ताणें आमचें थंय ओंपूंक ना तें सगळें तो पयस करता. सुम्याचो ताळो आमी आयकून ताची कृपा आमी मागया, सोडया. बेन तुका दिसताना, खंत तुका भोगताना, एक सुरो आसून कोलूंक नासताना, सर्वांनी सांडून उदास जाताना, केदीस सांडसोना हांव, केदीस सांडसोना, केदीस सांडसोना हांव, केदीस सांडसोना. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयांत हाडा. पळय आमकां समी सुम्याक समर्पण करया. जर आज आमकां कितें येयलो आसा आमच्या पोवण्यान, आमच्या मेसावान, आमच्या जिवितान, सगळें ताका आमी दिवया. जावं पिडा आसा, कश्ट आसा, निराश आमी जाल्या, आमी ते दिसभर कंगाल जावंच्या वाटेर आसा, सुम्याक आपोवया, सुम्याक पळोवया, सुम्याक उलो मारया. ताचे दी आमचो विश्वास, आमची पाती आनी कसोवया. सुमी आमकां धैर्य दिता, कृपा दिता, भलायकी दिता, आनी सगळें आमचे खातीर केलां तो अजून करता. तो आमची संवय आसा. पिडा तुका येताना, कश्ट तुका दोस्ताना, निराश जावन पळवोसो सांगताना, पातयेनी सुकोन चलवोनी येताना, केदीस सांडसोना हांव, केदीस सांडसोना, केदीस सांडसोना हांव, केदीस सांडसोना. भिये नाका, भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयांत हाडा.
होय समय आमकां म्हणटा धैर्य दिवन भियेनाका धैर्यान मुखार वच कित्याक हांव आयलां जिवीत मेळो म्हणून तर सोर येता सोडून शिवेशी मारूंक विभाड करूं पण हांव आयलां जिवीत आनी बरोवन तुमच्या मापान ते मेळो म्हणून सुमे सुताळो आमी आयकुया तेज्या सरपणान आमी रावया सर्वस्व आमी ताका दिवया जर आमकां आज कितेंय पयस करता ताच्या मोगात हांव ताच्या सडवणेंत हांव जावं बरो तो दुस्मान आमकां खेळटा सैतान नाडता त्या पातकां दिस आमी परत परत पडाशें करता नालिसाय लस बगिशें करता आज सुमयाक सगळें दिवया आमकां मागणी आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या मनशां आज जाणी कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां आमचे कडेन मागया विविध गडसो ते समान सगळीं ताका भेटोवया आनी सगळें ताच्या हातांत आमी दवरया तो दिश्ट गेल्यार ताणें नदर घाली जाल्यार सगळें बरें जाता सगळें बेसांव बरी तो करता आमच्या बऱ्याक प्राशन करता Let's believe. Let's offer. Let's surrender everything to Jesus. दुश्मन खेळताना सैतान नाडताना पातकांत पडून काळीज रडताना नालिसाई बोगून लस तुका दिसताना केदींच साडसोना हांव केदींच साडसोना केदींच साडसोना हांव केदींच साडसोना भियेनाका भियेनाका तुझ्या बाळा आसाय तू मोजा पायांतळा भियेनाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायांतळा मुखार मुखार तू सर धरून म्हजो हात दिता तुका मोजो सांगार मुखार तू सर धरून म्हजो हात दिता तुका मोजो सांगार हात बरे आनी म्हणया भियेनाका पळय सुमयाक सगळें दिवया बाळा आसाय तू मोजा पायांतळा भियेनाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायांतळा स्तुति कर मागे हालेलुया पळय सुमया तो आमकां धैर्य दिताय मोल दिताय कृपा दिताय आज तुजेर पतीन आयिल्ले आमकां आशिर्वादीत कर तर एक आमची ते सवा मागणी तूं आमचे सोय आसाय आमचे थंय आसाय आनी आमचे खातीर तूं आसाय म्हणून आमी वळखूंक सुया आमकां जाय करपाक Bless us in the name of Jesus. Sanctify us in the mighty blood of Jesus. Yaच्या रक्तान आमकां धुवन तळकर पवित्र आत्म्यान आमकां भर सडनी सड आमी तुजी म्हणून वळखूंक तूं आमचे सोय आसाय म्हणून वळखूंक सुया आज आमकां आमची कुटुंबां आमची मागणी ते सवा आशिर्वादीत कर हो सगळो संवसार त्रास आमचो देश ते कोणा खातीर आमी मागता सगळी एकल्यान जाय करपाक in the name of Jesus. Bless heal and deliver us, sanctify us, Lord. We pray in the mighty name of Jesus. Navi आमी मागता तुजेर आमी विश्वास दवरून मागता तुजेर आमचे दिश्ट बारून मागता आमकां करपाक आमकां बेस्ट समाधीक आमकां जाय अशें धैर्य दिक ऑल दीस सलोन वर आमच्या ह्या जिवितांत आमच्या मेसावान Bless Lord. Hallelujah. Thank you Lord. विविध संवांगतर मी मागता आज जन्म दिवसाचे रणकरची 75th birthday Victor Pinto Shirwa, Kenneth Fernandez Mumbai, 48th birthday Leslie Suarez Mumbai, 18th birthday Alison and Anson Meneges Belwai, Haziel Dikunna Bajpe, 40th birthday Prakash Melvin Lobo Puttur Argandim Visarla, Rima D'Souza आणि कुटुंब दुबई, Oswald D'Souza Ambernath.
प्रत्येक तसवा वल्ली आणि वीरा सल्डाना बँगलोर, वॉलेंटीन Montero, Mangalore, Rina D'Souza, Chembur, recovery from fever by Pavan Denzil, Vegas, Bangalore. Devadin Zallan Swami Udas Karta, Anil Sebastian D'Souza, Ranipura, William and Evelyn, Valencia, Jacob Agnes, and Joseph D'Souza Puttur, Francis Alve Barreto, 71st birthday anniversary, Mumbai, Bona D'Souza, Mumbai, Jacinto Povo, Mumbai, Benedicto was Goa, Philomena Fernandez, Kankanadi, Luis Saldana Mulun, Pius Kutman Salilangati, Joseph, Paul Pius Terebail, Monica Pius Terebail, Ramsey Pius Terebail, Mary and Agnes Castellino Terebail, Joseph Marcelina Valerian Tellis, Gadgo Paris, Stella Rodriguez, Kanjur Mark, Tashens Moina Saudas, Ronald John was Gadkopar. Ito sawan suwe amchi magni beton sume chambe sawa amizon givya. मुझे नाव किशन मंगळूर तो इल्लो म्हाका हांगा रेती रसम गोत्तुनाटले म्हाका आंटीन मुल्ले दट्टोट वस म्हणून मागीर आंटीन म्हाका दट्टोट धाडले मागीर हांगा येतना दट्टूक राणी फादर म्हणून वापस धाडले काल्यार म्हणल्यार तो पिवन आयलो म्हणून मागीर म्हाका वापस मोन आहले पर म्हाका मायंड एकच पटी हे जालें हांगाच रावया म्हणून 3 दीस रावन रेती जाल्ल्या उपरांत वसया म्हणून हे लास्ट टायम डिसेंबरार हांगा कॉलेज लिगांत म्हणजे हात फ्रॅक्चर जाल्लो आज फ्रॅक्चर जावन हांगा दूख आतार फूल दूख आहले हांगा इल्ले रेतीर रावन म्हज्या हाताची फूल दूख गेल्या आनी मनांत एक तर दूख आहले आतां ते गेला फूल रिलीज भोगता आनी संतोष भोगता. हांव हांगा येवंक कारण आमच्या घरान सामान नातल्लें ताकाच कोणें सांगलें तूं मुलकी वच ताकाच वेळ काण घेवन हांगा येयल्लो. हांगा येतानाच म्हाका एंट्री करतानाच ही एरिया पळोवनूच अर्दी डिसिप्लीन हांगाचे एक रावचो जागो आनी उदकाची ते सिस्टम आनी पळोवन म्हाका बारीक खुशी जाली. बारीक डिसिप्लिनाचो प्लेस यो आनी नितळकाय पळोवन म्हाका गीत नंबर ये 25 पेज नंबर 25. दिनवाशी काळजान बापा तुझे समोर आयल्या अर्गां बलिदान भेटोंक जमल्या आमचेर तुवें वतल्या कुरपे देण्या पासत महिमा तुजी गाता सगळे सृष्टी सोरसणार तूं आमचो मोग करता हर एक जीवी सो मोगान पोस करता कुरपे देणे दिवून आमकां दारान लाभयता भुरग्यांक आमकां तुज्या गोपान घेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. क्रिस्तय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आयच्या लितुर्जींत वाचपांत आमकां एक बरो संदेश सोमी दिता. आमकां पयलेलो देव विश्वासी आमच्या पोवण्यांत आमी सदांच स्थिर आसूं मुखार सरोंक आनी फळादीक जावंक तोच आमकां कृपा दिता. आज हांव भगवंत देवदूतांचे मीस करता. देवदूती देवान आमकां दिल्ले दूत आमकां ह्या जिवितांत आमच्या पोवण्यान मिसवान आदार सांगात दिवंक जावन आसात. एकडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आमी देवाक मेळोवंक आयल्या देव आमच्या दाराक येता आमकां जाय अशी कृपा दिता. आज देवदूत आमकांत्र तिस कृपा आमी मागया. सबार पोवटी आमच्या जिवितांत आपोवण्यान मिसवांत
आमी देवाची कृपा गळूसूंक ना. आमी सुकल्या वस्कत आमी आमचेर एक पातकां उणेपण अस्कत काय वळखून सुम्या लागचे एकामेक लागचे बक्षणे आमी मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बगेन सदांच हांव कुवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट सोमिया काकूट क्रिस्ता काकूट क्रिस्ता काकूट सोमिया काकूट सोमिया काकूट. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूतांचे आनी मनशांचे मणियार्पण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलाय. तर सर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखो म्हणून आमी तुजे लागीं खालतेपणी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता येशू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. बेजमीच्या प्रांताच्या आनातोंतांत वस्ती करतेल्या याजाकी कुटुंबाच्या इल्कियाच्या पुता जेरेमियाची उतरां. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. आवयच्या कुशव्यांत तुका रस्त्या आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. हांवें म्हळें हा सर्वेस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना. हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली हांव एक भुरगो अशें म्हणनाका. जांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचूंक जाय. जें हांव तुका फर्मायतां तें तुवें सांगूंक जाय. तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवें आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें पळय म्हजीं उतरां हांव तुज्या तोंडांत घालतां. उमटूंक आनी मोडूंक, नाश करूंक आनी विबाडूंक, नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या. सर्वेस्परा तुजो हांवें आसरो घेतला. म्हाका केदींच पटवून पडोवंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुन्सिबदार देखून म्हाका सोडवून बचाव कर. म्हज्या उल्याक कान दिवन म्हजें तारण कर. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या. जा तूं सर्वेस्परा म्हजें काडाप, म्हजे भद्रतेचो आसरो.
जा तूं म्हजें जीव वाटोवचें कोटें, कित्याक तूं एकलोच म्हजें काडाप आनी म्हजें कोटें न्हिवे. देवा, म्हज्या नश्टांच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या. तूं दनया म्हजो एकलोच भरवंसो. म्हजे तरणे प्रायर्तावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातावन तुजेर हांव तेंकोन रावलां. म्हजे आवयचे कुशेंतावन तूंच म्हजो सलयनार. श्लोक. म्हजें तोंड तुजी सोडवण परगडतलें सोम्या. कशें वारण म्हूण म्हाका कळना, तरी म्हजें वोंट तुजें नितीवंतपण म्हणजे तुजे सोडवणेची कृत्यां दिसभर गाजयत आसतलें. देवा, म्हज्या भुरग्या प्रायर्तावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यंत तुजी आसार्यां वर्णीत आसा. श्लोक. म्हजें तोंड तुजे सोडवण परगडतलें सोम्या. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. बी म्हळ्यार देवाचें उतर आनी क्रिस्तस तो ओंपी. जाका तें बी मेळटा तो ससनाक जियेता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्परा तुजे उतर पावते बरे परगडचे खातीर म्हजे वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरोन सरोवराच्या वेळेर वचून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जोमे पळोवन तो एक दोणेर सोडलो. लोक सकड वेळेर उबो रावलो. थवळ जेजू वोपाऱ्यांनी सबार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें, एक वोंपी वोंपूंक भायर सरून गेलो. तो वोंपतना थोडें बी मेरेर पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें खेलें. हेर थोडें चड मातीनातल्या खडपी सुवातेर पडलें. हांगा माती वयल्ल्या बारस आसले वरवीं बेगीनच तें किरलालें, पूण सूर्य उदेंवन येतेच तें कोरपालें आनी ताका पाळां फुटोवंक नात, देखून तें सुकोन गेलें. हेर थोडें खांट्या जडां मदें पडलेलें आनी खांट्या जडां वाडटना ताका तांणी चिरडून मारलें. आनी हेर थोडें बऱ्या सुवातेर पडलें आनी थंय वाडोवन फोळ दिवंक पावलें. थोडे 100 वांटे, थोडे 60 आनी थोडे 30. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. देवाचे उतर है. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, एका वर्दीच्या वेळार वर्द जावन फंक्शन जाताना एक याजक दोगा जाणां वर्द मेळ्ळेल्या याजकांक उद्देशून म्हणटा, तुमकां आज वर्द मेळ्ळ्या. वर्तेक आपोवण्यान देवान तुमकां दवरला, पूण हे आपोवणे ह्या संवसारांत तुमी मुखार जियेतना होगडायन अशें प्रयत्न करा. डोंट लूज द गिफ्ट. आयच्या उपारीन पळया, ओंपी कोणाक आपयता, खंय ओंपता तें पळयना. जावं मेरेर, कांट्या जडकुटा मदें वा पात्रार, बऱ्या सुवातेर बी खंय पडटा. आमी कसलीं, आमचें बॅकग्रावंड वा आमचें बरें वा उणेपण देव पळयना, पूण देव आपयता. सकडांक
आपोवणे दिवचो देव विश्वासी आपोवण्यान कांय उणें पोन्ना आनी देवाच्या आदारान ती कांय उणें पोन्ना. आनी हेच्या पयल्या वचपांत आमी पळयला जेरेमिया प्रवादी हांव एक भुरगो उलोवंक जायना तो उणें पोवन पळयता ताचेंच पूण देव ताका म्हणटा वा ताका धैर्य दिता आनी ताच्या तोंडाक लावन म्हणटा हांव मुची उतरां घालता भियेनाका. आनी उपरांत आमी जाणा हांव जेरेमिया खंडीत एक व्हडचो प्रवादी जालो तो पातयेलो आनी ताचो देवाचो आदार कान घेवन ताचें मिसांव ताणें केलें देखून ताच्या मिसांवान तो सुफळ जालो फळ दिवंक लागलो. तशेंच आमी मोगाळ बाबा आनी भयणी खंयचेय आमच्या आपोवणें जावं आमी आसात जावं तुमी आज तुमच्या कुटुंबांत आसात हर एकल्यांक आमकां आपोवणें आसा आनी देव आपयलेलो विश्वासी जावन आसा आनी आदार खंडीत आसा पूण उणेंपण थोडे बडी आमचे थंय आसा. आमी उणेंपण पळयता वा आमी सहकार दितना पुरतो सहकार दिना थोडे बडी आमी आमची सुकुशी करता ते दळा फळ दिवंक आमी सुकता. नंतर आमी देवाची खुशी ताचो आदार आमी मागोवन मुखार गेले तर देव आमचे सवय आसा. आयच्या आराधनांत हांवें 3 संगती सांगल्यो गॉड इज विथ मी, गॉड इज इन मी अँड गॉड इज फॉर मी. देव म्हजे सांगाता म्हजे थंय म्हजे खातीर आसा पूण वळखून आमी मुखार येतना फळ दिता जावं 30, 60 वा 100 इकडी बरो दोडदांप्या त्याच देवाची कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. Kit number C13 599, page number 99. Taramche vopsi tam bapa, monamche arpitam tuka, dhanamche betaitam tuka, kange bapa. Wine wundo tuka peto so saksam cha kasta vavraso ke tu mogam cha kalzaso kange bapa. म्हज्या बाबीनो म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार बापाक मानतात असले जामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नित्या पयसुच्या दबा सर्वस्फोर म्हणून घे. महिमेवोन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमी तुका समर्पिता तो वाकरनेचो यश देवदूतांच्या मुनी अर्पणान तुजे मुखार पावो आनी तांच्या आदारान आमच्या जिविताची बेटवणी परमळी दुंपां बरी तुजे मुखार सदां सडो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर काळे आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या विश्वासी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाखणतना तुजी महिमा आमी वाखणता. कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रचणाराक आमी मान दिता. तांकां जर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलोलो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजे महिमेन संतोस्ता वयर सरगार हिसोब नासलेलो देवदूतांचो दळबार तांचे संगता तुका प्रणिपात करून आमी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र पवित्र
बारांसो सर्वेस पोतम सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय बापा करूस पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मागतां जावं ते आमकां आमच्या स्मेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान संगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरी जेवण जातसताना कालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वाडवतलें हे म्हज्या उडासाक करात Mavartaso good purgatoria. जेसु मेलो जेसु जीवन झाला जेसु नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोवनो आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडनगर सेवतले आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टकथेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर मी मागता अवकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमचो सुमी आमचे सांगाता आमचे थंय आनी आमचे खातीर आसा आमच्या पवन्यान आमकां जाय अशी कृपा आदार दिता तर सुमयाक आमचें समर्पण करून ताणें शिकयल्लें मागणें आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दयकुण्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें न्हय प्रवशान तकतल्यांक आमकां तुजे उदार का कुळतीन सर पातकांतली सुटय
पिडेस्ट्रेंतली कंती बेजारांतली सैतान दुस्मनार्थाच्या पासांतली आमकां निवार आनी सोराकांत अकलसांतली आमकां वाटय कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दंतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमन तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येत्यान रजवड चलयता ही ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां आशिर्वाद दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान आमी संगता तुमचेर चडते आनी आशिर्वाद आसा पूण तुज्या काकूळ दिन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दिन. बाबूनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां पळोवन दिल्लो आमचे थंय सदां विश्वासी देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी समया तुवें म्हणजे म्हाका फावना देवत्राणेच भलायकी मेळटली. गीत नंबर D77 585. राखून रावला सुमिया येण्याक तुझ्या धनिया जिविताका उंड्या रूपा दी तू मोगाळ सुमिया. तारोग जाऊन मोगान येऊ जिवीत म्हाका दिता कुरपे जरीन भरता जिवी सुफळ करता. प्रार्थुया. भोवमुगाळ बापा सर्गींचो उंडो आमी घेतला ह्या उंड्याच्या गटयेन सर्गींच्या मार्गार आमी थिरायन फुडें वचूंक तुजे दूत आमकां जतनायेन राखो म्हणून आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडया. सौम्यान केल्यात कितली विचित्रा देखा तुमी ताची विस्मिता महिमा गसता ताची गत्या मानाक ताच्या आमी गावया. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरे आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मान ते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.